आमी खाजगी आमची मागणी ते मनात धरया आनी आतां वो त्योस आमी सुरू करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवे आनी मेलेल्यांची मुत्सुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांची मोक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सात मारलेले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां काणकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो अर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन वचून पळयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां काणकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ठाय आसात ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये
आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काळ आमेन. ओमोच्या मोगाच्या जेजू गुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां येवणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक वो करून चोड गरज आसलोल्यांक. चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बलले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैव पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली ओ स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोग करून सोड पांचवो ओर्खाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आणि संसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सूर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तवळा आसलो चोंद्रीम आणि तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आय आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आणि आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली व्हड स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोग करून सोड गरज नमान राणये काकुतीचे माये तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आणि बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका मारता. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुदोण करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोळ्याच्या रात्री तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आणि मोगाळ तुलो बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरीचे भोव पवित्र रुजारचे मिस्तेर आमी नियाळटाव तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आणि बसायल्ले आसा ते आमकां मेळो शिकोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगडटा.
आपले चाकुरणीचे लानविकायचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोरपोलीस तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पट येता. पदवेदरांक तो सदरां वयली शेवटीता. इनोळख्यांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहाम आनी ताचे संस्थी खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकलुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन.